हांव एक खुशेची गजाल, कारण खंय तरी आमकां लायटीचो म्हणजे एक सडन टायम जालो की 7 जाली की आमकां एक टायम आमची लायट मातशी फ्लक्च्युएट जाताली. तो विशय आमकां खूब हें जालो, कारण एसी जर ऑन करतलो जाल्यार सडन टायमा भितर आमकां लायट पावत नासली केन्नाच. सो ही तर आमी सरा कडेन जेन्ना फुडलें सांगलें तेन्ना सरान आमकां हें सांगलें की खंय तरी त्या ट्रान्सफॉर्मराची आनी एक खंय तरी गरज आसा. त्या गरजेक लागून आमी दुसरो ट्रान्सफॉर्मर हांगा उद्घाटन केल्लो आसा. सगळ्यांक हें म्हणजे कारण की खंय तरी आमकां कंटिन्युअस लायट मेळटली. तशेंच ह्या ट्रान्सफॉर्मराच्या सायड बाय सायड आमकां तुरीमरड गांवाक खंय तरी आमकां 3 फेज जी आमची लायट हें आसा ती आमकां कंटिन्युअस आमच्या आजोबा देवळा कडेन पर्यंत 3 फेज जाल्ली आसा. फुडें थोडे तेंगेलो विशय आसा म्हणटा तो स्ट्रीट लायटीचो, तोही विशय आमच्या प्रसादान हातीन घेतलेलो आसा. तोही तांकां सगळ्यांक आजोबा देवस्थान पर्यंत जो स्ट्रेच आसा एक 7 ते 8 खांब्याचो तो स्ट्रेच तेंगेलो स्ट्रीट लायटी उरलेलो आसा तोही जातलो. आयच्या ह्या उद्घाटना निमित्तान हांव सगळ्यांक पयलीं थँक्यू म्हणटा, कारण आमचे कालेकर सर आयज ते हांगा ना, कारण तेंच्यांनी हो हेजे एस्टिमेट केल्लो. तशेंच फुडें वयता आसतना आमचे अश्विन सर, कारण तेंच्यांनी हो कंटिन्युअस फॉलोअप केला. आमचे सुशांत सर आसा, कारण खंय तरी हे सगळे फॉलोअप आनी हे ह्या टायम पिरियडाक 2023 आमी खंय तरी पंचायतीच्यान रेजोल्युशन दिल्लें आनी आयज 26 पावल्या. ह्या 26 ह्या हेजें उद्घाटन जाता ही खऱ्यान मोठी गोष्ट आसा. आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, कारण भाऊचे, कारण खंय तरी एक वयलो एक फावर नासतना खंय तरी आमच्यो फायली इतली फास्ट मूव जायना. ताका लागून हांव सगळ्यांक पयलीं भाऊचे थँक्यू म्हणटा. आनी तुमी सगळ्यांनी एक मोठी ताळी मारची भाऊ खातीर, कारण खंय तरी डेव्हलपमेंटा बाबतीन खंय तरी सावड्ड्या खंयच फाटी ना. कितलेशे तुमी कामां पयली आसतली, आमच्या देवळां पयली आसतली, रोड्स पयली आसतली, कितलीशीच कामां भाऊच्या हातीन आनी सहकार्यान जाता. आनी भाऊक लागून आमकां खंय तरी एक बाबा खंयची फायल मुखार व्हरतलो जाल्यार खंय तरी हेल्प जाता. ताका लागून हांव भाऊकूय धन्यवाद म्हणटा. आनी तुमी सगळे आयज हांगा येयल्ले तांकां धन्यवाद म्हणटा. चड जर क्रेडीट जर वयता तर ते म्हळ्यार अनिकेत आनी प्रसादाक वयता. कित्याक हे जो पाठपुरावो जो आसा तो प्रसाद आनी अनिकेत हे दोगांच हेजे पाठपुरावो करून जाता तितले बेगीन हो ट्रान्सफॉर्मर कसो जातलो हेजे तेंच्यांनी हें पळयलां. आनी एक म्हाका बरें तुमकां सांगून दिसता, कित्याक सरपंच म्हणून सगळी जबाबदारी म्हाजेर ना घालता. हांव अनिकेत जावं अजय जावं साईश जावं प्रसाद जावं आपली जबाबदारी जावं सरपंचाचेर घालप ना, पण आपूण स्वता जावन करपाचें काम न्हू तें करताले. कित्याक सगळी जबाबदारी म्हाजेर सोडले उपरांत हांव मागीर खंय तरी कमी पडपाक नाका अशें तेंचे सगळ्यांचे हेतू आसा. म्हणटकीर त्या दृश्टिकोनांतल्यान तेंच्यांनी काम केलां. हेतून हें सहकार करता आसतना हांव मुद्दम करून सांगान भाऊचे आमकां आमदार म्हणून, तशेंच आमच्या गोंय विधानसभेचे सभापती म्हणून तेजे जर ते हितून अनिकेतान सांगले त्या प्रमाणे आमकां खंयचीच फायल मूव करतना खंयचेच आमकां केन्नाच डिस्टर्बन्स येवना. जाता तितली बेगीन फायली ज्यो आमच्या गांवांत करता आसतना काम केलां. मुद्दम करून हांव थोड्यो गजाल्यो जे बरें काम जाता तेन्ना आमी तेंचे मुद्दम नांव करप घेवपाचें. तर सुशांत ही आसा आनी आमचो अश्विन आसा, तेंचे खरेंच आमचे खातीर योगदान आसा. तेंचें काम आसा आमच्या वाठारांत. कित्याक जेन्ना थोड्यो गजाल्यो लायटीचे प्रॉब्लम जाता तेन्ना आमी केन्ना सडनली म्हणटा साहेब अशें जालां तशें जालां, हे लायट कित्याक मेळना अशें आमी एग्रेसिवान तेजे कडेन उलयता. पूण ते सगळे तेंच्यांनी मनान काळजान खरें तरी दवरून ते बाकीचे असले बरे कामाक ते आमचे बरोबर सदांच आमचे सहकार्य करता. तेन्ना तांकांय सांगता, कित्याक सगळे गोश्टी तेंच्याच हातीन आसना. तेजे वयरी खंय तरी लेवलाचेर लायट येतना आमकां शेळडे टू पंटेमोळ टू शिगांव आनी शिगांवच्यान मागीर कुळें आनी मोलें असो तेजो हें आसा. आनी आमचे सगळे रानाच्यान वाठार येता आसतना आमी आतां उलयतालो 33 KVचो अंडरग्रावंड केबलिंगाचे भाऊच्या मार्गदर्शनान गेला. पूण ताका खंय तरी मातशें मदीं ब्रेक लागता मदीं वयता अशें चालू आहा फुडें फाटीं. पूण जाता तितले बेगीन आमच्या गांवांत सारकी सुरक्षीत बरीशी लायट अशी आनी सगळ्या फेसिलिटी मेळटली अशें आस दवरता. आनी हांव भाऊचे आनी तशेंच डिपार्टमेंट तशेंच म्हाजे पंच वांगडी आनी तसो तुमच्या सगळ्यांचो गांवकारांचो सहकार सपोर्ट ह्या कामाक आमी जेन्ना मुखार वयता आसतना तुमचो सदांच सहकार सहभाग आमच्या आमदारा फाटल्यान आसचो अशी हांव तुमचे कडेन सगळ्यांक विनंती करता. आनी सगळ्यांक गांव पंचायतीच्या वाठारांत आसा आनी आमचे मदीं हजर आसा आमच्या ह्या पंचायतीचे सरपंच गोविंद शिगांवकर, बाकीचे पंच मेंबर आमचे प्रसाद आसा हांगा, मागीर अनिकेत आमचे कशें आसा अनिकेत पंच मेंबरूय आसा आनी आमच्या युथाचे प्रेसिडेंटूय आसा, मागीर अजय आसा, आमचो साईश आसा, त्या शिवाय जे पळय येई सुशांत, जे अश्विन, आमचो गांवकार आसा हांगा, त्या शिवाय बाकीचे सगळे आमचे पर्टिक्युलरली डॉक्टर स्वरादी मामलेकर जे मुद्दाम करून असले ह्या कार्यक्रमाक तेजे खूब सहभाग आसता. आनी बाकीचे सगळे म्हज्या मोगाळ भावना भयणीनो. खरें म्हणल्यार तुमकां एकच सांगूंक शकता हांव की हे सगळें काम पळय जाता पळय न्ही ताका सगळ्यां वयर एक आशिर्वाद आसचो पडटा. तो आशिर्वाद आमकां जो पळय आसा हांगा ही कामां करता आसतना
माननीय मुख्यमंत्री आणि फायनान्स मिनिस्टर म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी सदांच म्हणटा तें आमकां कशें आसा की पाठिंबा दिला आणि प्रत्येक कामाक तेणी आपल्या सँक्शन दिवपा लागून तेजो सदांच आशिर्वाद आसा. त्याच प्रमाणे ह्या डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर जे पळय आसा आमचे आतां सुदीनबाब ढवळीकर त्यांचाय हितून भितर हातभार आसा आणि ते करता आसतना मुद्दाम सांगता हांव हे दोन आमचे इंजिनियर ते जालेच, तेंचे बरोबर जे स्टाफ आसा बाकीचे ते स्टाफ तुमी पळयले आसतले की सदांच ते स्टाफ सामके म्हणटा ते रिस्क घेवन काम करता. हांवें पळयलां पावसा नंतर हे समज जर काम जर कितें करपाक गेलें जायत जाल्यार खूब अडचणी जाता, खूब फावटी अशे प्रॉब्लेमूय जाल्ले आसता. त्या खातीर सदांच आमी कितें करपाक जाय की लायट ना म्हणटरी सगळ्यांक खूब आमकांय खूब जाण कितें करता की फोन करता, मागीर ते कितें कितें उलयता ते व्हडलेशें तकलेन धरपा सारको विशय ना. कित्याक मनशाक सदांच म्हणटा सगळें फास्ट आनी चड आनी मोटें जाय, हे मनशाचो हो नैसर्गीक स्वभाव आसा. आतां मुद्दाम करून सांगता हांव कळपाक लागून तुमकां की ह्या मतदारसंघाक जी पळय 33 kV जी पळय लायन आसा पळय न्ही ती खूब कडेन आमी अंडरग्रावंड ऑलरेडी केल्ली आसा. थोडे प्रपोजल इन पायपलायन आसा. सादारण म्हाका दिसता 100 कोटीचे प्रपोजल मतदारसंघ म्हणून सावड्डेचो अंडरग्रावंड केबलिंग जे पळय आसा पळय न्ही तेजे प्रपोजल पास जाल्ले आसा. काम रोखडेंच सुरू जातलें. आतां ह्या ट्रान्सफॉर्मरा बद्दल मुद्दाम सांगता हांव. पयर आमी एक मिटींग घेतली सगळी डिपार्टमेंटाची. आमचे म्हणजे CE जे पळय चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जे पळय आसा तेवूय येयल्ले आनी स्टिफन बाब आनी तेजे सगळे सहकारी बाकीचे नांवां घेवपाची सगळ्यांची जायना, पूण तरी आसतना कशें आसा की ते थोड्या मनशांची नांवां घेवचीच पडटा. तुमकां मुद्दाम करून सांगता हांव की ह्या लोकांनी ह्या मतदारसंघाक खंय खंय पळय प्रॉब्लेम आसा पंचायतीन जे पळय फॉरवर्ड केल्ले, मागीर त्यो स्ट्रीट लायटी आसुनी आनी बाकीच्यो खंय जे पळय अंडरग्रावंड केबलिंग आसुनी रिप्लेसमेंट आसुनी हे सगळें करता आसतना योग्य रितीन हें काम चालू आसा. इतलेंच कळपाक जाय की आमकां सगळ्यांक आमी जागृत नागरीक म्हणून ह्या मतदारसंघाची रचना आनी लायन कितली लांब आसा आनी कितलो प्रॉब्लेम आसा हो जशें आमच्या सरपंचान सांगलें दादीन म्हणजे गोविंद शिगांवकारान जशें सांगलें की अडचणी आसा पूण त्यो अडचणी खुबश्यो म्हणजे खूब कमी जाल्ल्यो आसा आतां आनी उरलेल्यो अडचणी कमी जातल्यो. आनी हें करता आसतना मुद्दाम ह्या पंचायतीची तुमकां हांव एक वैशिश्ट सांगता. ह्या पंचायतीक हे फावटी ह्या टीमीक सगळे नवीन भुरगे आसलेले सगळे कंप्लीट, पूण तेंचे प्रत्येकान तेणी कशें आसा की एक मूठ अशी जावन तेणी काम केल्लें आसा आनी त्या खातीर ह्या पंचायतीक असंख्य सामकी म्हणटा ती मोठी मोठी कामां तेणी करून घेवपाक शक्य जाल्लें आसा. सगळे म्हणजे तेजी टीम जी पळय आसा पळय न्ही हांव पर्टिक्युलरली मुद्दाम करून केन्ना केन्ना आमच्या हेका अनिकेताक सांगता अरे बाबा तूं इंजिनियर आहा तुका खूब नॉलेज आसा कशें काम जाता तें. सगळे एकट्याचें तशें न्ही, इवन आमचो साईश मागीर अजय प्रसाद ह्या सगळ्या लोकांनी हें कळपाक जाय. आनी तेजे बरोबर बाकीचे आसा थोडेशे आज ना आमचे स्नेहा मडकयकार आसा आनी तेजे बरोबर बाकीचे पंच मेंबर जे पळय आसा पळय न्ही तेवूय आसा. सगळे मेळून काम करता आनी त्या खातीर तें पॉसिबल जालां. तर लक्षांत इतलो दवरपा सारको विशय आसा आमकां की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें काम जेन्ना पळय आसता तेन्ना प्रत्येक मनशाचें त्या डिपार्टमेंटाच्या म्हणटा तें कंट्रिब्युशन आसता आनी त्या खातीर तें पॉसिबल जाता. आयज ह्या उद्घाटनाच्या निमतान मुद्दाम